Alpine Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. नमस्कार सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार 12वे कोंकणी घेतिल्ल्या सगळ्या भुरग्यांक देव बरो दीस दिवं। आयज आमी जो पाठ शिकपाची आसात श्रम महात्म्य आनी हो पाठ बरोवपी दोतोर तानाजी हळर्णकार हे हालींच भायर पडले। तांकां पयलीं आर्गां ओपून हांव पाठाक सुरवात करतां। सुरवेक आयज तुमच्या मेरेन पावपा खातीर आमकां जाणी सहकार्य केलां ती प्रुडंट मिडिया, प्रिंसिपल्स फोरम, हेडगेवार उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य, आमच्या डॉन बॉस्को संस्थेच्या पोप जॉन उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य फादर तमातूर कार्दोज हांचे कृतज्ञतेंत हांव आसतलें। तांचे विशीं कृतज्ञता बाळगून आमकां ही संद म्हाका ही संद दिले बद्दल हांव तांचे उपकारी आसतलें। भुरग्यांनो, श्रम महात्म्य हाचो अर्थ कितें? श्रम म्हळ्यार कितें जावं महात्म्य म्हळ्यार कितें? श्रम म्हळ्यारूच जाका आमी कश्ट म्हणटात, महात्म्य म्हळ्यार महती व्हडपण अशें। तुमी घडये राष्ट्रीय सेवा येवजण NSS हो विशय घेतिल्लो आसतलो आनी त्या विशयान कॅम्प जे आसता जावं रेग्युलर एक्टिविटीज ज्यो आसतात तातूंत घडये तुमी कितें तरी कश्ट केले आसतले हातूंत मातूय दुबाव ना, कित्याक NSS भुरगीं हांकां ताची संवकळ आसता। आनी आयज ह्या पाठांतल्यान श्रम महात्म्य ह्या पाठांतल्यान बरोवप्यान आमकां ह्या कश्टाचें म्हत्व जें आसा तें दाखोवन दिवपाचो यत्न केला। पाठ बरोवपी दोतोर तानाजी हळर्णकार, तांचे विशीं म्हायती जाणून घेवया। तांणी मुंबय विद्यापिठाची MA PhD तशेंच गोंय विद्यापिठांतल्यान विद्यार्थी कल्याण संचालक पदावयल्यान ते निवृत्त जाल्ले। कोंकणी विश्वकोश हो 4 खंडी जो कोश आसा ताचें संपादन तांणी केल्लें। कोंकणी भाशा मंडळ अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या अध्यक्षपदार तांची निवड जाल्ली। तांणी कविता, कथा, नाटक, निबंध ह्या जायत्या प्रकारांत तांणी लेखन केलां आनी तांच्या लेखनाचें खाशेलेपण म्हळ्यार शास्त्रीय विचारसरणी, तर्कसंगत विशयाची मांडणी करप आनी निपक्षपाती भुमिका। ह्या श्रम महात्म्य ह्या पाठांतल्यान बरोवपी आमकां दाखोवन दिता की आयच्या विद्यार्थ्यां मदीं रिगिल्ली श्रमाची एलर्जी म्हळ्यार तांकां आयज हे श्रम करचे अशें दिसना आनी ह्या श्रमाच्या एलर्जींतल्यान जें फुडाराक व्हडलें अरिश्ट निर्माण जावं येता, विद्यार्थ्यां भितर जें आयज ह्या श्रमा संबंदीचें जें अज्ञान आसा आनी तांचे विशीं जो एक न्यूनगंड म्हळ्यार खंय तरी इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स, आपले भितर कितें तरी उणेपण आसा, हो पयस करपाचो ह्या पाठांतल्यान बरोवपी शिक्षकांक उलो मारता। आतां शिकप म्हळ्यार कितें जाल्यार मनशाक गिन्यानी करप, तशेंच ह्या विद्यार्थ्याचें पुराय व्यक्तिमत्व, ताचें सर्वांगीण विकास सादप म्हळ्यारूच हें शिकप आसता। ह्या भुरग्यां भितर तांचो शारिरीक म्हळ्यार फिजिकल, सांस्कृतीक म्हळ्यार कल्चरल, मानसीक म्हळ्यार मेंटल, भावनीक म्हळ्यार इमोशनल, आध्यात्मीक म्हळ्यार स्पिरिच्युअल
नैतीक म्हळ्यार जे वॅल्यू बेस्ड अशें, अर्थीक फायनान्शियल ह्या सगळ्या आंगाची उदरगत सादपाचें हें साधन आसता. आनी ह्या सगळ्या आंगाची उदरगत करप म्हळ्यार तें शिक्षण. आनी आतां नवें जें शिक्षण पद्दती जी येतली तातूंत हें जें आसा हाचो चड आमकां जो दिसून येतलें की ह्या भुरग्याचो सर्वांगीण विकास जो आसा तो नव्या ह्या शिक्षण पद्दतींतल्यान तो जावं येता. शिकपांतल्यान जो परिपूर्ण मनीस निर्माण जावचो असो विशाल हावेस आसता. आतां पाठान जेन्ना आमी पाठ शिकतात ते वेळार परिक्षेच्या नदरेंतल्यान तातूंत 1 लायन क्वेश्चन्स म्हळ्यार 7 ते 8 उतरांनी प्रश्न आसतात. संदर्भा सयत स्पश्टीकरण करातय क्वेश्चन आसता. जावं 40 ते 45 उतरांतल्यान जापो बरयात अशे कांय क्वेश्चन्स आसतात. आमी पाठ जेन्ना पळयतात ते वेळार त्या सुरवेकूच पॅरेग्राफ जो आसा तातूंतल्यान जायते 1 लायन क्वेश्चन्स अशे येवं येतात. शिकपाचो विशय हावेस कितें? शिकपांतल्यान परिपूर्ण मनीस निर्माण जावचो म्हळ्यार ताची सगळ्या आंगाची उदरगत जावपाचो असो ताचो विशाल हावेस आसता. तशेंच ताचें ध्येय कितें, एम अशें कितें, उद्दिश्ट अशें कितें. पुस्तकी म्हायती दिनासतना विद्यार्थ्याक वेव्हारीक गिन्यान तशेंच आदर्श विचार प्रणाली आनी मनीस धर्म ह्या मुल्यांची, मुल्यां म्हळ्यार हे वॅल्यूज हाची शिक्षण दिवप हें हाचें ध्येय आसता. तसोच आनीक एखादो शिकपाची जावं शिक्षणाची मोख कितें? उत्तम पदवी आनी उच्च व्यक्तिमत्व. उत्तम पदवी म्हळ्यार जी क्वॉलिफिकेशन अशें डिग्रीज अशी. उच्च व्यक्तिमत्व म्हळ्यार पर्सनॅलिटी. शिक्षणाची मोख कितें असो क्वेश्चन येवं येता. उत्तम पदवी आनी उच्च व्यक्तिमत्व. तशेंच जिवितांत जैतिवंत जावपा खातीर ह्या 2 उत्तम पदवी आनी उच्च व्यक्तिमत्व हाची गरज आसता. तशेंच आनीक एक क्वेश्चन येता, शिक्षणाचें सार्थक जालें अशें कशें म्हणूं येता. उत्तम विद्यार्थी, बरो विद्यार्थी जेन्ना तो उत्तम नागरीक जाता, बरो सिटीजन जाता ते वेळार ताच्या शिक्षणाचें सार्थक जालें अशें म्हणूं येता. आतां ह्या संवसारांत जायते वेवसाय आसात. दर एकलो आपआपल्या परीन हे जे आसात ते आपआपली कामां तो करता आनी मनशाची उदरगत करपाक तो वावुरता. तातूंत भितर दोतोर आसता, वकील, पसरकार, म्हालो, मडवळ, शिक्षक. दर एकलो आपआपली कामां आपल्या त्या पेशा प्रमाण वेवसाया प्रमाण ते करतात. पूण ह्या सगळ्यां भितर शिक्षकाची सुवात जी आसा ती शिक्षकाची सुवात वेगळी आसता आनी मनशाची सर्वांगीण उदरगत सादपाचें कार्य शिक्षक करता. विद्यार्थ्याचें पुराय व्यक्तिमत्व घडोवपाक ताचो हातभार आसता आनी म्हणूनच विद्यार्थ्यांच्या व्यक्तिमत्वाचो शिल्पकार म्हळ्यार तो निर्माण करपी, निर्मणी करपी असो. आनी म्हणूनच ताका म्हणलां की जशे तरेन देवान हो आख्खो संवसार सृश्ट निर्माण केला, देव जसो सृश्टीचो निर्मातो तशेंच ह्या शिक्षकाक आदर्श समाजाचो म्हळ्यार एक बरो समाजाचो निर्मातो म्हळ्यार ताका निर्मणी करपी अशें ताका म्हणा. आनी जशे तरेन देवाची पुजा करतात तशीच ह्या शिक्षकाची पुजा करपाची गुरू पौर्णिमा. आषाढ म्हयन्यांतल्या ह्या पुनवेक ही गुरू पौर्णिमा आसता आनी त्या दिसाक ह्या शिक्षकाची आपलो जो गुरू आसा त्या गुरूची ते दिसाक पुजा करतात. आतां गुरू म्हळ्यार हांगा फक्त शिक्षक शिकयता तोच शिक्षक असो न्हय जाल्यार
जाणे जाणे आपल्याक गिन्यान दिल्लें आसा. आवय आसूं दी, बापूय आसूं दी, जो आपल्याक बरो मार्ग दाखोवपी आसा, त्या गुरू विशींची कृतज्ञता, त्या शिक्षका विशींची कृतज्ञता उक्तावपाचो हो दीस आसता. आनी ते दिसाक ह्या शिक्षकाची पुजा करतात. खंयच्याच संवसारांत वेगळ्या वेगळ्या वेवसायांत ह्या पुजेची प्रथा ना. पूण ह्या आयची जी शिक्षण पद्दती आसा, त्या शिक्षण पद्दतींतल्यान जो लिटरेट जावन, जो शिक्षीत जावन भायर सरिल्लो जो विद्यार्थी श्रमाची म्हळ्यार कश्टाची एलर्जी जाल्ले भशेन तो श्रमाक, कश्टाक आंग चोरता, फाटीं सरता. तो ताका तें कश्ट करप हें उणें अशें दिसता. हात पांय हालोवन कश्ट करपाचें जावं श्रमाचें काम करूंक तो फाटीं फुडें जाता, ताका तें उणाकपणाचें अशें दिसता. आनी जें अशें जर हें आसत, आयचे भुरगे जर हे कश्ट करपाक जर ते फुडें सरले ना जाल्यार फुडाराक देशाचेर खूबच व्हडलें संकट अशें येवं येता. बरोवपी सांगता की कितली विज्ञानीक प्रगती जाली, विज्ञान कितलेंय मुखार जरी खंय गेल्लें आसलें जाल्यार तातूंत कोणें तरी कश्ट करचे पडटातूच. श्रमाची गरज ही तातूंत आसताच. आयचें जें पळय मॉडर्न तंत्रज्ञान आसा, आधुनीक तंत्रज्ञान आसा, त्या तंत्रज्ञानांत ह्या श्रमाची गरज ही आसताच. श्रम हे करप, कश्ट हे करप गरजेचें आसतातूच. शिक्षीत जे लिटरेट आसात, शिक्षितांचो आंकडो वाडप, शिकिल्ले जे लोक आसात ते वाडप ही बरी गजाल आसा. पूण त्या भुरग्यांनी कश्ट करपाचे, शारिरीक श्रम हे करपाक उणें पडपाक जायना. आनी ताका लागून मनीसबळाची निश्क्रियता जर कश्ट करपाक जर आयचे भुरगे फाटीं सरले जाल्यार मॅन पावर, जो मनीसबळ जें आसा तें निश्क्रिय जातलें आनी ताका लागून देशाचेर व्हडलें संकट येवं येता. आतां हातूंत कांय जे पळय पाठांत उरफाटीं उतरां, भावनामा, विशेशणां जीं आसात तीं उपरांत मागीर दिल्लीं आसात. आतां एक म्हत्वाचो शिक्षीत, अशिक्षीत, निश्क्रिय, सक्रिय अशे हे कांय जे उरफाटीं उतरां, भावनामा, विशेशणां ही तातूंत आसात. आतां जेन्ना शिकिल्लो मनशाक जेन्ना काम मेळ्ळें ना जावं ताका नोकरी मेळची ना जाल्यार हे सुशिक्षीत तरणाटे नोकरेच्या सोदान ते आसतले. आनी जेन्ना तांकां जॉब मेळना, जेन्ना तांकां कामां जाय तशीं मेळनात, ते वेळार निराश जावन ते वायट मार्गाक ते पावूं येतात. आनी अशे तरेन समाजीक समस्या, समाजा भितर एक वेगवेगळ्यो समस्या निर्माण जातल्यो. कसलेंच काम जें आसता, खंयचेंय काम आसूं दी, तें उणाक अशें आसना. जो मनीस आपलें काम प्रामाणीकपणान करता तें खंयचेंच काम हें उणाक आसना. आनी ही दिसपट्टे आमी पळयतात. समाजांतलो दर एक घटक आमी सुरवाते सावन, सकाळ सावन सांजवेळ मेरेन पळोवया, की दर एक घटक जो आसा तो एकामेकाक आदार करता, एकामेकाक तो सहकार्य अशें करता. सकाळीं उठल्या उपरांत च्या करपा खातीर आमकां दूदवालो दूद घेवन येता. पूण तें दूद जेन्ना तो हाडून दिता ताच्या फाटल्यान
ताच्या घरा कडेन आशिल्ल्यो कांय ताच्यो गोरवां जीं आसतलीं, गायो म्हश्यो, तांची जी पळय कुयदाद घेवची पडटा, तांचें तें दूद काडप जावं वेगवेगळीं जीं पळय कामां आसात तीं कामां तो करता आनी म्हणूनच तो जें पळय दूद विकपाचें काम ताच्यांनी तें जावं येता. दूदवालो आसूं दी, पाव परेर जो आसूं दी, पाव करता आसतनाय ताका खंय तरी कश्ट करचे पडटात. नुस्तें घेवन येवपी नुस्तेकार आसूं दी, विकपी आसूं दी, कितेंय ते दर एकले आपल्या परीन कितें तरी ते कामां करतात. सगळ्या ह्या वेवसायांत कोण तरी श्रम करूनच आमकां ह्यो गरजेच्यो वस्तू ज्यो आसात त्यो मेळटात. कोणेच कश्टाचें काम म्हळ्यार उणाकपणाचें काम, त्या कामाक मान ना अशें मनांत बाळगूंक जायना. हांगा हो एक क्वेशन येता की आयच्या पिळगेच्या मनांत कसलो समज रुजला. कश्टाचें काम म्हळ्यार उणाकपणाचें काम, त्या कामाक मान ना असो समज आयच्या पिळगेच्या मनांत हो रुजिल्लो आसा. आतां मनीस जियेतना, जगतना, दिसपट्ट्या जिवितांत वावुरतना जायते सैमीक प्रश्न तो करता, सैमीक प्रश्न निर्माण करता, जे सैमाची नाशाडी, सैम जो आसा ताचो नाश जावं येता. आमी एग्जाम्पल घेवया की जो कोयर भायर उडोवप. आतां आयज खूब अवेरनेस जाल्ली आसा, जागृताय जाल्ली आसा. म्युनिसिपालिटी सारक्यो जावं पंचायत जी आसा तांणी वेगवेगळे हे जे पळय डस्टबिन्स, कोयराच्यो पेटयो ज्यो आसात त्यो लोकांच्या घराघरांनी दिवन तरी आयज तो मातसो उणो जाल्लो आसा. पूण जेन्ना हो कोयर भायर उडयतात, हो कोयर जेन्ना व्हरपाक म्युनिसिपालिटीचे, नगरपालिकेचे जे लोक येतात आनी तो ते व्हरतात, जेन्ना आमी हो कोयर भायर उडयतात ते वेळार सगळे कडेन कुसटटाणी पसरता, सगळे कडेन घाण वास असो येता. आनी हो जो सगळो वाठार जो निवळ करपाक कोणे तरी तें काम करूंक जाय. आनी जो मनीस ती कामां करता ताका आमी उणाक कित्याक लेखप, ताका आमी कमी कित्याक लेखप, तांकांय तितलेंच म्हत्व आसा. तांच्या त्या वावराक लागूनच तांणी तो सगळो वाठार निवळ केल्ल्यानूच सगळो परिसर जो आसता तो नितळ जावं येता. बरोवपी हांगा सांगता की तो निवळ करतात ताका आमी हे उणाक लेखपाक जायना. तशेंच व्हडल्या व्हडल्या देशांनी, अमेरिके सारक्या देशांत कोयर उखलपाच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपन्यो आसात. आनी कितें करतात की व्हडल्यो व्हडल्यो ह्यो गाडयो त्यो लोकांच्या घराघरांनी येतात आनी वो सगळो कोयर जो आसा तो त्यो कोयर जो वेगवेगळी ताची मांडणी केल्ली आसा तो कोयर ते घेवन ते व्हरून व्हडल्या व्हडल्या कंपन्यांनी ते दितात. आतां ह्या कंपन्यांनी वेगवेगळे हायली क्वॉलिफायड शिक्षणीक पात्रता आशिल्ले जायतो लोक जो आसा तो हांगा वावर करता. आनी त्याच कोयराचेर रासायनीक प्रक्रिया करून वेगवेगळी उपेगी उत्पादनां जी तयार करतात. म्हणटकूच त्या कोयरा पासूनच जी पळय उपेगी उत्पादनां ती तांकां ताचो फायदो जाता, येणावळूय तांकां ती मेळटा. अशे तरेन पर्यावरणीय प्रश्न जो आसा तो त्या देशांनी तो उणो केल्लो आसा. इवन हांगा आयज पसून आमी जे पळय प्लेट्स ज्यो आसात त्यो प्लेट्स पसून तुमकां घडये खबर आसत
की ज्यो माडयेची जी पळय चुट्टां त्या माडयेच्या चुट्टांच्या पासून त्यो प्लेट्स करतात. तशेंच जे उसाच्यो जे पळय जो चोथो आसता उसाचे जे पळय रोस काडल्या उपरांत जे पळय भायर उडयताले ताचे पासूनय बी ह्यो प्लेट्स ज्यो आसात त्यो करतात. आनी देशाच्या अर्थवेवस्थेक व पर्यावरणीय प्रश्न जो आसा तो सुटावो जाल्ल्यान खंय तरी देशाच्या अमेरिके सारक्या देशांत ते अर्थवेवस्थेक हातभार लागता. तशेंच थंय सगळ्या तरांच्या श्रमाच्या कामाक एक प्रतिश्ठा मेळटा. सगळ्या तरांची कामां जे पळय करपी आसा तांकां तितलोच वालोर आसता. पूण हांगाच आमच्या ह्या भारतांत ती कामां करता तांकां आमी उणाक कित्याक लेखप, तांकां आमी कमी कित्याक लेखप. आनी बरोवपी सांगता की ही भावना शिक्षका बगर कोणूच हुमटावन उडोवंक शकना. म्हळ्यार हें जें पळय मूल्य ह्या भुरग्यां भितर जें पळय हें रिगोवपाक जाय ती कामां करता तांकांय बी तितलेंच म्हत्व आसा. हें आयच्या शिक्षकांची ही जापसालदारकी आसा. आयचो शिक्षक हें बेस बरे तरेन तो करूं येता. शिक्षणान मनीस गिन्यानी जाता, ताका कळटा संवसारांत खंय बरें कितें चल्लां तें हाचें सगळें गिन्यान ताका मेळटा. आनी ह्या गिन्यानाचो लाभ घेवन ताची वैयक्तीक उदरगत ताचें उदरगत जाता. तशेंच देशाचो विकासूय जावं येता. आनी अशे तरेन ही उच्च नीचता हाची भावना ही पयस जावं येता. आयच्या शिक्षण पद्दतीन जे आयज मेरेन आसा आनी फुडल्या नवीन जे शिक्षणीक धोरण येतलें तातूंतय बी वेवसायीक शिक्षणाचेरूय चड भर असो आसा. ह्या शालेय अभ्यासक्रमांत वेगवेगळ्या वेवसायीक विशयांचो आस्पाव आसा. तातूंत फॅशन डिझायनींग आसूं दी, कंप्युटर आसूं दी, हॉर्टिकल्चर आसूं दी, वेगवेगळी जी आसात ते दर एकलो भुरगो आपल्याक जाय ते प्रमाण त्या वेवसायीक शिक्षणा भितर तो वचूं येता आनी आपलो फुडार परजळीत करूं येता. फक्त आर्ट्स, कॉमर्स, सायन्स ह्याच वटेन वचनासतना शिक्षणाच्या मळार ह्या वेवसायीक शिक्षणाच्या मळार एकाच मळार वचनासतना वेगवेगळे ह्या वेवसायीक शिक्षण घेवन वेगवेगळ्या वेवसायाचें शिक्षण घेवन तातूंत फिशालकाय जोडप हें म्हत्वाचें. ह्या वेवसायीक शिक्षणाचो हो उद्देश आसा की आपलो फुडार बरो घडोवन राष्ट्राच्या उदरगतीक हातभार लावप, खंय तरी राष्ट्राची उदरगत करप वावरप, म्हळ्यार आपल्या वांगडाच देशाचोय विकास करपा खातीर वावुरप. तशेंच शेतकाम, नुस्तेमारी, मेकॅनिकाचें काम आसूं दी, गवंडी काम आसूं दी, वेवसायांत ह्यो नव्यो नव्यो सुधारीत मॉडर्न जे पळय तंत्रज्ञान त्यो मॉडर्न पद्दती तातूंतल्यान वापरप. जें पयलीं सावन ज्यो पारंपारीक ज्यो चलत आयल्या ताच्या भायर कितें तरी नवीन वापरप. तशेंच ह्या वेवसायाचें आधुनिकीकरण मॉडर्नायझेशन करून त्या वेवसायाची प्रगती करप. आनी उपरांत मागीर त्या वेवसायाक एक प्रतिश्ठा, एक स्टँडर्ड असो मेळिल्ल्यान त्या कामा विशींचो जो पळय एक न्यूनगंड आसा, इन्फिरियोरिटी कॉम्प्लेक्स, आतां न्यूनगंड हाचे उलट जे पळय उतर आसा अहंगंड. न्यूनगंड अहंगंड हो पयस जावं येता. आनीक श्रमाची एलर्जी वचून खऱ्या अर्थान जें आसा श्रम महात्म्य जें आसा तें सार्थ जातलें. आतां बरोवप्यान ह्या पाठांतल्यान आमकां ह्या कश्टाचें म्हत्व सांगिल्लें आसा. भुरग्यांनो, फक्त आमी पाठ शिकलीं, तातूंतले आयिल्ले क्वेश्चन्स बरयले, रेफरन्स बरयले, व्हडले क्वेश्चन्स बरयले, तुमची जापसालदारकी सोंपना.
तुमकां घडये परिक्षेंत यश मेळटलें, पूण तातूंतल्यान आमी घेवपा सारकें कितें आसात? दर एकलो कितलोय शिकिल्लो आसलो जाल्यार पसून ताणें हे कश्ट जे आसात ते कश्ट करप गरजेचें आसा. हो जो पळय वॅल्यू, हें जें पळय मूल्य आसा तें आपल्या आंगान बाळगुवप भोव गरजेचें आसा. आतां हातूंतलें कांय आमी भावनामा पळोवया. विशाल विशालकाय, फिशाल फिशालकाय, निष्क्रिय निष्क्रियता नाजाल्यार निष्क्रियताय, मारग म्हारगाय, वायट वायटपण, निवळ निवळसाण, वेव्हारीक वेव्हार, मनीस मनीसपण, गिन्यानी गिन्यान, धर्मीक धर्म. तशीच विशेशणां भावना भावनीक, समाज समाजीक, शरीर शारिरीक, श्रम श्रमिक, राष्ट्र राष्ट्रीय, भारत भारतीय, भिरांत भिरांकूळ, विज्ञान विज्ञानीक, सैम सैमीक, कष्ट कश्टी. उरफाटी उतरां ज्ञान अज्ञान, न्यूनगंड अहंगंड, शिक्षित अशिक्षित, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष, म्हारग सवाय, निवळ बुरशें, बळ दुर्बळ, मान अपमान, निष्क्रिय सक्रिय. तशेंच हातूंतले कांय उतरां जे कठीण शब्द जे आसात ते श्रम महात्म्य म्हळ्यार श्रमाची वडवीक. म्हळ्यार जर तुमी पाठ वाचता आसतना कितेंय तुमकां जर उतर डिफिकल्ट लागत जाल्यार तें पळोवं येता. व्यक्तिमत्व व्यक्तीचें खाशेलेपण, ध्येय उद्दिश्ट, मोख एक उद्दिश्ट जावं लक्ष, आदर्श देख दिणो, सक्षम म्हळ्यार घटमूट, व्याप्ती म्हळ्यार आवांठ, सर्वांगी सगळ्या आंगांनी उदरगत. गुरू पुनव आषाढ म्हयन्यांतली ही पुनव. परंपरा म्हळ्यार प्रथा ट्रॅडिशन, प्रबोधन म्हळ्यार संस्कार करप वा शिक्षण, एलर्जी नसाय, विपरीत म्हळ्यार वायट, न्यूनगंड म्हळ्यार आपूण उणाक आसा अशी मनांत जाल्ली भावना. कांय हातून वाक्प्रचार जे आसात. आंग चोरप म्हळ्यार फाटी सरप, सार्थक जावप आपले अपेक्षा पुराय जावप, मातये भरवण जावप म्हळ्यार नश्ट जावप ना नपयत जावप, म्हारग पडप मारक थारप. आतां हे वाक्प्रचार जे आसात ते जे वाक्य दिवन अर्थ जो दिल्लो आसता तो तुमकां सोदून थंय तो बरोवचो आसता. आतां हातूंतले कांय पाठा सकयले जे पळय क्वेश्चन्स आसात ते क्वेश्चन्स हांवें पॉयंट्स खंयचे जाय ते हे केल्ले आसा. विद्यार्थ्यांक आदर्श नागरीक घडोवपांत शिक्षणाचें म्हत्व कितलें आसा. एक म्हळ्यार परिपूर्ण मनीस पुस्तकी म्हायतीच्या जोडयेक ताका वेव्हारीक गिन्यान आसपाक जाय. आदर्श विचार प्रणाली आनी मनीस धर्म ह्या मुल्यांची शिकवण, उत्तम पदवी आनी उच्च व्यक्तिमत्व ही शिक्षणाची मोख, जिवितांत यशस्वी जावपा खातीर हांची गरज. जेन्ना उत्तम विद्यार्थी उत्तम नागरीक जाता तेन्नाच सार्थक जालें अशें म्हणूं येता. आतां दुसरो शिक्षकाक देवाचो मान हो कित्याक फावो जाता. संवसारांत हे जायते वेवसाय आसात पूण तांची व्याप्ती जी आसा आवांठ जो आसा तितले पुरतोच तो मर्यादीत आसा. पूण शिक्षकाची सुवात जी आसा ती वेगळी. मनशाची सर्वांगीण उदरगत तो करता.
तशेंच पुराय व्यक्तिमत्व तो ताचे करता आनी ताचो तो व्यक्तिमत्वाचो शिल्पकार आसता. जशे तरेन देवान सृश्टी निर्माण केला, देव सृश्टीचो निर्मातो, तसोच हो शिक्षक जो आसा तो आदर्श समाजाचो निर्मातो. शिक्षकाची गुरुपुनवेक पुजा करतात ती भारतीय परंपरा आनी खंयच्या संवसारांतल्या वेवसायांत ही पुजेची प्रथा ना. तिसरो जो आसा श्रमाचे एलर्जींतल्यान भिरांकूळ राष्ट्रीय आपत्ती निर्माण जावपाचो धोको आसता अशें बरोवपी कित्याक म्हणटा. ठरावीक ज्या मर्यादे भायर कसल्याय उत्पादना खातीर श्रमाची ही गरज आसता. आधुनीक तंत्रज्ञानाक लेगीत ठरावीक उत्पादन प्रक्रियेत शारिरीक श्रमाची गरज. शिकिल्ल्यांचो आंकडो वाडप ही एक बरी गजाल, पूण शारिरीक श्रमाचें म्हत्व उणें जावपाक जायना. आनी जर एक दीस असो आयलो जाल्यार कश्ट करपी हे हात उणें जातले आनी ताचो उत्पादन प्रक्रियेचेर ताचो परिणाम जातलो. आनी ही व्हड प्रमाणांतली मनीसबळाची जी निश्क्रियताय जी आसा ती राष्ट्राक म्हारग पडटली. आनी सुशिक्षीत तरणाटे मागीर नोकरी नाशिल्ल्यान ते तिरशेवन वायट मार्गाक ते लागतले आनी समाजीक समस्या निर्माण जातली. हातूंतलो एक म्हत्वाचो असो क्वेश्चन जो श्रम महात्म्य ह्या पाठाचो बोध. श्रमाची एलर्जी जाल्ले भशेन श्रमाक आंग चोरचें न्हय. हात पांय हालोवन घाम काडपी कसलेंय कश्टाचें काम उमेदीन करप, कसलेंच काम हें उणाकपणाचें मानचें न्हय. सगळ्या तराच्या कामाक फावो तो मान दिवचो. बेकार भवनासतना जी कसली देशाची प्रगती खातीर वावुरचें. कामाच्या बाबतीत उच्च नीचतेची जी भावना मनात दवरची न्हय. कामा विशींचो जो न्यूनगंड आसा तो पयस करचो. शिक्षण घेवन तातूंतल्यान श्रमाचें म्हत्व जाणून घेवचें. कांय इम्पॉर्टंट अशे हेवूय क्वेश्चन्स की शिक्षणाचें सार्थक जालें अशें केन्ना म्हणूं येता. शिक्षणांतल्यान जेन्ना हुशार विद्यार्थ्यांची घडण जाता, परिपूर्ण मनशाची निर्मणी, तशेंच विद्यार्थ्याक वेव्हारीक गिन्यान, आदर्श विचार प्रणाली, मुल्यांची शिकवण, उत्तम पदवी आनी उच्च व्यक्तिमत्व शिक्षणाची मोख, जैतिवंत जावपा खातीर ताची गरज, उत्तम विद्यार्थी उत्तम नागरीक जालो जाल्यार शिक्षणाचें सार्थक जालें अशें म्हणूं येता. नेक्स्ट क्वेश्चन. आयच्या तरणाट्यांच्या मनात ह्या शारिरीक श्रमा विशींचो कसलो अपसमज. आयज शिक्षण घेवन भायर सरिल्लो श्रमाची एलर्जी ताका जाता. श्रमाक आंग चोरता. हात पांय हालोवन कसलेंय काम सोरूंक तो फाटी. कश्टाचें काम म्हळ्यार उणाकपणाचें अशें दिसप. त्या कामाक मान ना. ही वृत्ती समाजांत वाडल्या. सुशिक्षीत तरणाटे जे आसात ते नोकरी नाशिल्ल्यान ते बेकार भोंवतात, तशेंच निर्शेवन वायट मार्गार ते पावतात. पूण श्रम करप ना असो एक श्रमा विशींचो हो अपसमज आसा. आतां जे रेफरन्स आसा ताचे फक्त हांवें संदर्भ हांगा दिवना. भुरग्यांनो मुद्दम बारीकसाणेन पळयात की हांगा सेंटेन्स दिलां आनीक संदर्भांनी स्पश्टीकरण बरोवप गरजेचें. संदर्भां भितर पाठाचें नांव, लेसनाचें नांव फूल वाक्यां भितर, तशेंच बरोवपी कोणें तो पाठ बरयला आनी कोणें कोणाक म्हळां तें संदर्भां भितर बरोवप. तशेंच स्पश्टीकरणा भितर जे पळय पॉयंट्स आसात तेच हांगा दिल्ले आसात. अशा वृत्तींतल्यान एक भिरांकूळ राष्ट्रीय आपत्ती निर्माण जावपाचो धोको आसता. श्रमाच्या एलर्जी संबंधान विवेचन करतना बरोवप्यान हें वाक्य निर्माण करता. राष्ट्रीय अरिश्ट जें पळय ताची धोक्याची सूचना दितना हें वाक्य म्हळां. स्पश्टीकरणा भितर पॉयंट्स. विज्ञानीक प्रगती ही मर्यादीत. प्रत्यक्ष उत्पादनात श्रमाची गरज आसा. विज्ञानीक प्रगती करतना शारिरीक श्रमाचें म्हत्व उणें जावपाक फावना. कश्ट जर उणें पडल्यार उत्पादन प्रक्रियेचेर परिणाम जातलो.
मनीसबळाची निश्क्रियता राष्ट्राक म्हारग पडटली अशे तरेन भिरांकूळ राष्ट्रीय आपत्ती निर्माण जावपाचो धोको. दुसरो जो तशें पळोवंक गेल्यार समाजांतलो दर एक घटक एकामेकाक आदार दिता. हातूंत शारिरीक श्रम करप गरजेचें हें सांगतना हें वाक्य म्हळां. पॉयंट्स जे आसा स्पश्टीकरणांतले, आधुनीक तंत्रयुगांत थारावीक उत्पादन प्रक्रियेत शारिरीक श्रम आवश्यक. शिक्षितांचो आंकडो वाडप ही बरी गजाल, पूण श्रमाचें म्हत्व उणें जावपाक जायना. श्रम करपी हात उणे पडटले, उत्पादन प्रक्रियेचेर परिणाम जातलो आनीक मनीसबळाची निश्क्रियता राष्ट्राक म्हारग पडटली आनीक सुशिक्षीत तरणाटे जे नोकरी नाशिल्ल्यान वायट मार्गार ते पावतले. थंय सगळ्या तरांच्या श्रमांच्या कामाक प्रतिश्ठा मेळटा. हो संदर्भ जो आसा तो अमेरिके सारक्या सुदारीत देशांत श्रम करतात त्या मनशाक प्रतिश्ठा आसा हें सांगतना म्हळां. अमेरिके सारक्या देशांत कोयर उखलपाच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपन्यो, शैक्षणीक पात्रता आशिल्ले थंय लोक कंपनींत काम करतात, लोकांच्या दारांनी वचून कोयर एकठांय करतात, ताची रासायनीक प्रक्रिया, ताचे पासून उपेगी उत्पादनां आनी अशे तरेन पर्यावरणाचो प्रश्न जो आसा सुटावो केला. तशेंच अर्थवेवस्थेक देशाच्या हातभार लायिल्लो आसा आनी म्हणून हें वाक्य म्हळां. आनी चवथो जो आसा तो व्हड प्रमाणांतली मनीसबळाची निश्क्रियता राष्ट्राक म्हारग पडटली. बरोवपी श्रमाचें म्हत्व सांगतना हें म्हळां. आयच्या शिक्षण पद्दतींतल्यान शिक्षीत जाल्ल्या विद्यार्थ्यांक श्रमाची एलर्जी जाल्ले भशेन तो श्रमाचें काम करपाक फाटी. श्रमाचें काम म्हळ्यार उणाकपणाचें काम. ही वृत्ती भिरांकूळ आसा आनी ताचो उत्पादन प्रक्रियेचेर परिणाम जातलो. शारिरीक श्रमाचें म्हत्व हें उणें जावपाक जायना आनी शारिरीक श्रमाचें म्हत्व उणें जालें जाल्यार राष्ट्राचें नुकसाण जातलें. भुरग्यांनो, सगळो लेसन जो आसा तो ह्या वेळे भितर पुरो करपाचो यत्न केल्लो आसा. तुमकां बरें यश मेळूं दी आनी जें ह्या पाठांतलीं मुल्यां जीं आसात तीं तुमच्या आंगांत बाळगिवात आनी तुमकां बरें यश मेळूं दी म्हूण सांगून देव बरें करूं. Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस.